Ex-candidate of RG Party Shri Krishna Parab extended unconditional support to the India Alliance along with his team, and he also exposed RG Supremo Manoj Parab. Shri Krishna Parab is with you. You can ask any kind of local sir. Shri Krishna, what would he join India Alliance? सो तुमका पहिले म्हणल्यार सगळे हांगा जे उपस्थित आसा इंडिया अलायन्साचे लिडर्स तांकां हांव थँक्यू म्हणटा की तुमी आज जे आमी करपाक सोदताले की एक इंडिया अलायन्साक पूर्णपणे अनकंडिशनल सपोर्ट जो म्हाजो दिवपाचो आसलो तो हांवें तुमचे कडेन डिस्कस केले जाल्यार तुमी एक्सेप्ट केले त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे प्रेझेन्स जो हांगा आसा त्या खातीर परत एकदा देव बरें म्हणटा तशेंच आमचे हांगा सगळे रिपोर्टर आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज जी मॅसेज हांव दिवपाक सोदता ती सगळ्यांक गोंयभर पावतली ती तुमच्या थ्रू पावतली सो तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. सो आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की फाटली 2-3 वर्सां इलेक्शन जावचे पयलीं 3 वर्सां हांव कितें आसलो आमी कितें करताले आनी आमी खंयच्या पार्टी खातीर करताले. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी खातीर तुमी सगळे प्रेस जे हांगा आयज आसा ते पयलीं पासून ह्या रिपोर्टींग फिल्डान आसा. तुमी म्हाका पयलाच आसतलो की आमी खंयच्या लेवलार रेव्होल्युशनरी गोवन्सा खातीर काम करताले. आमी आरजीन आमचो घाम कश्ट सॅक्रिफायस सगळें करून आमच्या भुरग्यांनी आरजी खातीर काम केलें. तरी आसतना जो इम्पॅक्ट जालो जो आफ्टर इलेक्शन ज्यो घटना घडल्यो आनी जो म्हाजेर एलिगेशन्स घातले गेले आनी म्हाजे एलिगेशन्स घालून म्हाका जो तेंच्यांनी मागीर आपल्या पार्टीसून काडलो परत एकदा सांगता हांवें थोड्या लोकांक हें अजुनूय क्लियर ना आनी म्हाका अजुनूय लोक क्वेश्चन करता की हांवें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी टील डेट हांवें ज्या डेट पर्यंत म्हाका काडूं ना तो पर्यंत हांवें आजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी सोडून आसली. म्हाका रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीसून तेंच्यांनी काडलेलो आसा. पार्टी प्रेसिडेंट जो मनोज परब आसा ह्या टायमा खातीर ताणें काडलेलो आसा आनी ताणें एलिगेशनूय घातलें आसा. तुमच्या प्रेस मिडिया फुड्यानूय तेणी सांगलेलें आसा की एंटी पार्टी एक्टिविटी हांवें केल्ली खंय त्या खातीर म्हाका पार्टींतलो काडलेलो खंय तेंच्यांनी. सो तेच्या उपरांत आमचे जे भुरगे आसले आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साची टीम जी आसली मयाची तेंच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी हांवेनूच तांकां सांगलें की तुमी प्रेस घेया नाल्यार तुमी मनोजा कडेन उलया. कित्याक जेन्ना म्हाजेर एलिगेशन घालता की हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटी केली तेन्ना एक डायरेक्ट संबंध येता की बाबा तेंच्यांनी हांवें कितें एंटी पार्टी एक्टिविटी केल्या पळय ती म्हाज्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स टिमीक मया टिमीक स्पेसिफिकली कळपाक जाय आसलें की बाबा हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें केल्या. कित्याक तांच्यांनी म्हाज्या खातीर वोट केला तेंच्यांनी म्हाज्या खातीर आपलो सॅक्रिफायस करून म्हाज्या खातीर प्रचार केला. आमी मया बरे रितीन इलेक्शन हँडल केलें आनी बरे रितीन आमच्या भुरग्यांनी काम केलें. सो तेंच्यांनी तांकां सांगपाची गरज आसली की बाबा हेणी तुमच्या लिडर तुमच्या श्री कृष्णा परबाची एंटी पार्टी एक्टिविटी केल्या ती कितें केल्या. म्हाका दिसता आयज सुद्दां तुमकां ऑन रेकॉर्ड म्हाका खंयच्याच रिपोर्टराकूय म्हाका दिसता तेंच्यांनी सांगलां आसतलें की एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें ती. म्हाका टील डेट खबर ना एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें ती. म्हाज्या भुरग्यांकूय खबर ना एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें ती. आतां आयच्या हेचेर आनी मदीं मागीर खूब दीस गेले की म्हाकाय सांगपाचें की भुरग्यांनी आमचे टायम दिल्लो ताका की बाबा प्रेस कॉन्फरन्स घेतली की तुमी ह्या डिस्कस करा फुडें कितें जाता. कित्याक जर हांव नाका आसलो म्हाका तुमी एंटी पार्टी म्हणून काडलो जाल्यार टीम आसली न्ही. टीम अजून पर्यंत तुमी कित्याक घेवना. सो आमी लास्ट डे पर्यंत आयज पर्यंत आमी रावले कित्याक आमकां पळोवपाक जाय आसलें की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जी आतां इलेक्शनाक रावली जेन्ना आमी नासले आतां तेंच्यांनी फॉर्म भरले आनी ते इलेक्शनाक रावले आमकां पळोवपाक जाय आसलें की ते आपले टिमी खातीर मया आपली टीम जी आसली हांव सोड म्हाका काडलो हे टीम तरी भुरगे तेंच्या बरोबर आसले. ते टीम अजूनय थंय आसा आनी टील डेट फक्त एक 8-10 जाण सोडलेलो सगळी मयाची टीम म्हाज्या बरोबर आसा आनी आमी युनायटेडली इंडिपेंडंटली थंय आमचें कितें करपाक जाय तें आमी करता. सो म्हाका पळोवपाक जाय आसलें की टील डेट तो जर खरोच तर बाबा बीजेपी हरोवपाकूच रावला जाल्यार म्हाका पळोवपाक जाय आसलें की तो मनोज परब आपली टिमी खातीर मया परत येता काय ना आपली टिमीक ट्राय करता काय ना बाबा ताका घेवपाक तेंचे कडेन उलोवपाक तांकां कन्विन्स करपाक ट्राय करता. कित्याक भुरग्यांनी ताका 15 दीस दिल्ले पयलीं आनी आतांय भुरगे अजून पर्यंत रावले की तो तेंचे कडेन येतलो. तो येयलो आपल्या 2-3 जाणांक घेवन तेणी प्रचारूय केलो थोड्या घरांनी भोंवलो बी तो आमच्या भुरग्यांची घरां सोडून तो भोंवलो. ज्या भुरग्यांनी फाटली 4-5 वर्सां तेच्या डेडिकेटेडली काम केलें तेंची भुरग्यांची घरां सोडून तो दुसऱ्या घरांनी प्रचार करपाक भोंवलो. हेजो अर्थ असो जाता की तेका ह्या भुरग्यांच्या मतांची गरजूच ना. आमच्या जे वोट्स आसा आमचो वोट आसा जो सॅक्रिफायस करून तेंच्यांनी तेच्या वांगडा उबे रावले स्ट्रॉंगली तेंच्या वोट्साची तेका गरजूच ना. आनी जर तेका वोट्सा खातीर जर तेका ती गरजूच ना जाल्यार तो इलेक्शनाक रावला पळय तो कित्याक रावला जिखपाक रावला काय फोडपाक रावला हेजेरूय एक क्वेश्चन मार्क आमचो स्ट्रेट फॉरवर्ड तेजेर रेज करपाक जाता. कित्याक जर जिखपाक रावलो जाल्यार इच एंड एवरी वोट जो आसा पळय तो
सो ताका इम्पॉर्टंट आसता आसलो आनी तो इच एंड एवरी वोटा खातीर तो त्रास काडटलो कित्याक आमी जेन्ना हांव इलेक्शनाक रावलो नाजाल्यार बाकीचे कॅन्डिडेट इलेक्शनाक रावले नाजाल्यार आतां कोणूय इलेक्शनाक जेन्ना रावता पळय तेन्ना वोट इम्पॉर्टंट आसता बाबा तुजे पर्सनल ग्रजेस नाजाल्यार आनीक कितें कांयच इम्पॉर्टंट आसता जर तुका खरोच बीजेपी व्हरोवपाक जाय आसलो जाल्यार तुवें सगळ्या वांगडा एक रावन अलायन्सा वांगडा रावन कितें तरी एक स्टेप घेवपाक जाय आसलें ते तेणी करूंक ना आनी आमी पयलें की बाबा चल तूं एकटो जरी रावला तरी सुद्दां तुजे कडेन जिखपाची कॅपॅसिटी आसपाक जाय जिखपाची कॅपॅसिटी जर आसा तुजे कडेन जाल्यार तुजे वोट जे पयलीं पडलेले ते तरी तुवें होल्ड करून दवरपाक जाय ते सुद्दां तेणी अजून ते सुद्दां करपाक तेणी आपलो स्टेप घेवना सो हेजे वचून आमकां डायरेक्ट दिसता की बाबा तो जिखपाक रावला काय फोडपाक रावला एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा म्हाज्या सायडींतल्यान आनी त्या खातीर आमी लास्ट डे पर्यंत रावले आनी आयज आमी आमचो अनकंडिशनल सपोर्ट हांवें जशें काँग्रेस लिडर्सां कडेन म्हाजें उलोवप जालें आम आदमी पार्टी कडेन म्हजो उलोवप जालें आनी बाकीचे अलायन्स आसा ते अलायन्सा थ्रू तेंच्यांनी उलोवप केलां आसतलें सो म्हाजो अनकंडिशनल सपोर्ट आसा हांवें तेजे म्हाजे कांयच टर्म्स एंड कंडिशन ना डिमांड ना काय ना म्हाजो अनकंडिशनल सपोर्ट इंडिया अलायन्साक ह्याच खातीर कित्याक पयले फावट आमकां गोंयांत अशें दिसून येयलां की आमी सगळे पयलीं पळयताले की हांगा एक पार्टी रावता थंय एक पार्टी रावता आनी सगळे जाताले मयाचें तुमी राजकारण पळयता हेच जालें की खूब कॅन्डिडेट रावल्या कारणान 17,000 वोट मयाची बीजेपी अगेन्स्ट आसा पण कॅन्डिडेट निवडून येयलो बीजेपीचो सो हे परत केन्ना तरी जावपाक जायना ह्या इलेक्शनाक आमचे फ्युचर फुडें कितें आसतलें आमकां खबर ना पण ह्या इलेक्शनाक इंडिया अलायन्साक म्हजो अनकंडिशनल सपोर्ट आसा आनी आमचे कितें करपाक जाय आमी ह्या 2 दिसांक कितें वावुरपाक जाय जे आमी 100% आमचे भुरगे इंडिया अलायन्सा खातीर वावुरतले आनी आमचे वोट्स जे आसा आनी सपोर्ट जो आसा तो इंडिया अलायन्सा बरोबरच आसतलो देव बरें करूं आता जी तुजी टीम आसा न्ही ती हार्जीन आसा अजून तर तेंच्यांनी आपले सदस्य हय कशें आसा की जेन्ना आमी फाटल्या एक वर्सभर पयलीं एक प्रेस घेतलेली ह्या भुरग्यांनीच प्रेस जेन्ना म्हाजे तेंच्यांनी लेटर काडलें की म्हाका काडलो म्हणून तेन्ना आमच्या भुरग्यांनी प्रेस घेतलेली आनी मनोजाक एक 15 दिसाचो टायम दिल्लो की बाबा तूं यो डिस्कस आनी म्हाका दिसता एसेंब्ली भायर तेणी आपलो स्टेटमेंटूय दिल्लो की आपूण त्या भुरग्यांक मेळटलो म्हणून पण टील डेट तो त्या भुरग्यांक मेळलो ना सो जर तो भुरगो तो जर आमच्या खंयच्याच एकाय भुरग्याक आमच्या टिमींतले आमच्या सायडींतले एक 8-10 जाण आसा ते सोडून आमच्या सायडींतल्या खंयच्याच भुरग्याक टील डेट तो मेळूंक ना समज आमच्या भुरग्यांक तो मेळूंक ना जाल्यार तो भुरगे आमचे आसूंक शकना तेच्या बरोबर आनी ते पार्टेन ऑफिशियली आसपाक शकना बिकॉज खंयची पार्टी आसता ती एका वर्साक रिन्यू करची पडटा सो ऑफिशियली ना सो आता जो तुम्ही तेको दिला ते मयाची जी टीम आरजी टीम आसा तेंच्यांनी तेको दिला येस मनोजाच्या भूमिकेचेर तुका संशय आहा अजूनय कारण अशें म्हणटा की मनोज आरजी बेटी म्हणटा आता तू म्हटलें की सगळ्या घरान भोवून आपल्या मतां फोडपाकूच दिलो अशें तू म्हणटा सो एक्सपिरियन्स आहा पार्टी पयल्या 2000 तेन्नाय तुमी मतां फोडपाक रावलेले पळय तेच हांव तुका क्लियर करता हेजेर हांव क्लियर करता कित्याक आतां हांवें एक्झाम्पल दिलें पळय की मया एक 7-8 कॅन्डिडेट रावले आनी आमी तर पयल्या सगळ्यांनी 2,000 काडली म्हाज्या वांगडा आनी म्हाज्या वयर आसलो संतोष कुमार सावंत तेणी 4,000 कितें तरी काडली मागीर हांवें 4,000 काडली मागीर परत आमच्या फाटसून आसा तेणी 2,500 काडली सो हे सगळे जेन्ना जर कंबायन करता 16 ते 17,000 बीजेपीच्या अगेन्स्ट पडटा फाटले फावट जेन्ना आमी इलेक्शन कंटेस्ट केलें तेन्ना आमचे अशें डायरेक्ट हे आसलें की आमी जिखपा खातीर खेळटा आनी आमी तुमी जर आमचो प्रचार पळयलो आसता जाल्यार मागीर आमी कशें कंटेस्ट केलें तें तुमी पळयलां आसत तुमकां खबर आसतलें की आमी जिखपा खातीरूच खेळटाले पण आमी जरी जिखपा खातीर खेळ्ळे तर रिजल्ट तसो जालो ना कित्याक जो कॅन्डिडेट निवडून येवपाची खंयच पॉसिबिलिटी नासली ती आमी खंय तरी अशी फुटाफुटी जाली खंय तरी बाबा नाका ते वोट्स पडले म्हणजे हे जालें आनी तेची खंय वोट बीजेपीचे आसले थंयच उरले आनी बाकीचे सगळे स्प्लिट जाले आनी एक असो रिजल्ट येयलो जो एक्सपेक्टेडूच नासलो आनी खंय तरी मया खातीर तो सारको नासलो त्या टायमार सो आतां ही चूक फाटले फावट केली अननोईंगली ती नोईंगली हे फावट आमी करपाक जायना हो म्हाजो पॉयंट आनी ह्या खातीर जर सगळे हे फावट असो सिच्युएशन येयला की इंडिया अलायन्साच्यो सगळ्यो पार्टी जर एका बॅनरा थ्रू इंडिया अलायन्स हांगा पार्टी खंयचीच ना हांगा तर इंडिया अलायन्सा थ्रू तर एका बॅनरा अंडर येयल्या जाल्यार वाय नॉट वी कित्याक फाटले फावट जर आमी पुका केले जाल्यार आमी एक चूक केल्या अननोईंगली सो नोईंगली म्हाका खंयच्या चुकीचो भागीदार जावपाचो ना त्या खातीर म्हाजे तरी डायरेक्ट हे आसा की आमी इंडिया अलायन्सा बरोबर ह्या खातीर आसा कृष्णा खंयच्या पार्टीक जॉयन जावपाचे विचार ना सध्या तरी आमी ह्या इलेक्शनाक लोकसभा इलेक्शनाचे हांव म्हणटा की ह्या इलेक्शनाक आमी इंडिया अलायन्सा थ्रू इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करता